नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकारीच्या फेसबूक लायव्ह अपडेटान तुमचें स्वागत। आतांची इम्पॉर्टंट अपडेट ती म्हटल्यार गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशनान आपली ह्या वर्साची तिसरी जायरात आयज आउट केल्या आनी ह्या जायरातींत तांणी LDC रिकवरी क्लार्क आनी स्टेनो अशी सुमार 100 वयर पदां जाहीर केल्यात। कॅश फॉर जॉब ह्या घोटाळ्या वयल्यान पुराय राज्यान सध्या धुमाकूळ सुरू आसा। सगळी कडल्यान सरकाराचेर टिका सुरू आसा। सरकारान पुलिसां वरवीं ह्या सगळ्या प्रकरणाची चवकशी सुरू केल्या। सुमार 18-20 लोकांक हातूंतल्यान अरेस्टूय जाला, तांचेर कारवाई जाल्या आनी ह्यो सगळ्यो गजाली सुरू आसतना आनी सगळी कडल्यान आतां स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाच्या वतीनूच सरकारी नोकर भरती जावंक जाय अशी मागणी वाडत चालली असताना हे सरकारान अशा पद्धतीची ही एडवर्टायजमेंट आयज आउट करप ही म्हाका दिसता खूब बरी आणि वेलकम अशा पद्धतीची ही गजाल म्हणची पडटली। कालूच म्हणजे फाटल्याच ह्याच विकान खंय तरी इंडिया अलायन्साचे सगळे अपोजिशन MLA 7 अपोजिशन MLAs हे एकठांय येवन तांणी ह्या कॅश फॉर जॉब घोटाळ्याच्या चौकशीची न्यायालयीन चौकशी आणि इंडिपेंडंट चौकशी हाची जावची हाच्या खातीर पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांकां चिटूय बरयल्या। शेनवारा 23 तारखेर काँग्रेस पक्षान ह्या कॅश फॉर जॉब प्रकरणाचेर आवाज काडपाक लागून एक एजिटेशन आझाद मैदानाचेर दवरला हाची घोशणाय काँग्रेसीचे प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर हांणी केला। आता ह्या सगळे वाटेन ह्या कॅश फॉर जॉब प्रकरणांतल्यान सरकाराचेर टिका सुरू आसतना ही जायरात अशा पद्धतीची आउट जावप हे खंय तरी सरकाराकूय आतां हाची जाणविकाय जाल्या की खंय तरी हे प्रकरण बरेंच तापलां आनी हे प्रकरण जर शांत करपाक जाय जाल्यार स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाच्या गजालीक प्रक्रियेक चालना दिवप ही खूब गरजेची थारता आनी त्या खातीरूच ही एडवर्टायजमेंट आतां आयिल्ली आसा। अनएम्प्लॉयड यूथ जे आसात गोंयांत तांच्या खातीर ही खोशयेची आनी वेलकम अशा पद्धतीची गजाल। आता हाचो अर्थ कॅश फॉर जॉब प्रकरणाची चौकशी बंद जावची काय कितें किंवा त्या प्रकरणा कडेन सिरियसली पळप ना काय कितें अशें मातूय ना। ताची चौकशी जी आसा ती जावकूच जाय। तातूंत जे जे लोक इन्वॉल्व आसात तांकां ख्यास्त जावपाक जाय आनी जे लोक फटवले आसात तांकां तेंचे पयशे मेळपाक जाय। पूण जे लोक फटवल्यात तांणी एक गजाल लक्षांत दवरची पडटली की सरकारी नोकरे खातीर तांणी जे पयशे दिला तोवूय एक गुन्यांव आसा आनी त्या खातीर तांकांय तशा पद्धतीन ती जाणीव ही तांकांय जावप खूब गरजेचें आसा। आतां जी एडवर्टायजमेंट गोवा स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाची जी आउट जाल्या ती एडवर्टायजमेंटाच्या संदर्भात तुमकां हांव थोडें इन्फॉर्मेशन दिता। एक म्हटल्यार लोवर डिव्हिजन क्लार्क म्हटल्यार LDC कम रिकवरी क्लार्क आनी स्टेनो अशे पोस्ट आयज डिक्लेअर जाल्ले आसात आनी तातूंत वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटांनी हे जे पोस्ट आसात ते वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाचे पोस्ट हे ह्या एडवर्टायजमेंटांतल्यान आउट जाल्ले आसात। तातूंत LDCचे आनी रिकवरी क्लार्क हाचे जे पोस्ट आसात ते सुमार 232 पोस्ट ऑफ LDC कम रिकवरी क्लार्क अशा पद्धतीचे हे पोस्ट आसात। तातूंत 129 हे जनरल कॅटेगरी, 27 ST, 2 SC, 52 OBC आणि 22 EWS अशा पद्धतीचे हे पोस्ट आसात। 232 म्हाका दिसता हो खूब व्हडलो आंकडो। खुबशा जे अनएम्प्लॉयड यूथ्स आसात तांच्या खातीर ही खूब मोठी संदी सरकारी नोकरी फावो करपाची आसा आनी स्टाफ सिलेक्शन कमिशना अंडर हाची भरती जावपाची आसा। त्याच्या खातीर तांकां त्या संदर्भातली तयारी करची पडटली। मेरिटाचेर आनी तांच्या एलिजिबिलिटी टेस्टाचेर जी कंप्युटर बेस्ड टेस्ट जातात त्या टेस्टीच्या बेजिसाचेर ही रिक्रुटमेंट जातली। हातूंत स्कील टेस्ट जी आसा तिवूय इम्पॉर्टंट केला क्रायटेरिया। स्कील टेस्ट हो एक इम्पॉर्टंट क्रायटेरिया सरकारान एमेंड करून ह्या रिक्रुटमेंटाक घातलेलो आसा आनी तातूंतल्यान ती स्कील टेस्टूय जावपाची आसा। सो हे जे LDC पोस्ट आसात ते 232 पोस्ट आसात। मागीर ज्युनियर स्टेनोग्राफर जे आसात ताचे वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाचे सगळे मेळोन तेवूय पोस्ट गव्हर्मेंटान डिक्लेअर केला। तातूंत ऑल टुगेदर 52 हे ज्युनियर स्टेनोग्राफर पोस्ट
डिक्लेअर जाल्ले आसात. तातूंत 30 पोस्ट हे जनरल कॅटेगरी, मागीर 9 पोस्ट हे बाकीचे जे हे आसात. फॉर एग्जाम्पल 32 जनरल कॅटेगरी, 9 पोस्ट हे जस्ट अ मिनिट आय विल टेल यू. जे क्रायटेरिया आसात तातूंत हे वेगवेगळ्यो कॅटेगरीचे पोस्ट दिल्लेले आसात. तेतून जनरल, SC ST OBC आणि EWS अशा पद्धतीचे हे पोस्ट आसात. सो 232 LDC आणि 52 ज्युनियर स्टेनो असे हे पोस्ट आसात. आणि ताचे डिक्लेरेशन आयज ह्या एडवर्टायजमेंटाच्या माध्यमांतल्यान केल्लें आसा. तातूंत स्कील टेस्ट क्रायटेरियाच्या संदर्भातूय ह्या एडवर्टायजमेंटाचो एक एनेक्चर हातून जॉईन केल्लो आसा. तातूंत लोवर डिव्हिजन क्लार्क कम रिकवरी क्लार्क जे आसात तांच्या खातीर सिलेबस कितें आसतलो तो सिलेबसूय हांगा दिल्लो आसा. म्हटल्यार जे उमेदवार आसात, जे कॅन्डिडेट आसात तांकां तयारी करप हें बरें जातलो. हो सिलेबस सगळो डिटेल सिलेबस तांणी दिल्लो आसा आणि ह्या सिलेबसा वयल्यान ह्या सगळ्या भुरग्यांक ह्या संदर्भातली तयारी करपाक मेळटली. आणि स्टाफ सिलेक्शन कमिशना मार्फत ही जी एडवर्टायजमेंट आयज गव्हर्मेंटान जी इश्यू केल्ली आसा, ह्या एडवर्टायजमेंटाक लागून म्हाका दिसता एक बरें पावल हें सरकारान उखल्लेलें आसा. सरकारचेंय म्हणणें आसा की आमी स्टाफ सिलेक्शन कमिशना मार्फतूच ही भरती करपाक सोदता. सगळ्या विरोधकांचेंय म्हणणें आसा की स्टाफ सिलेक्शना मार्फतूच ही भरती जावपाक जाय. आणि ह्या नदरेंतल्यान सरकारान स्वताहून आयज स्टाफ सिलेक्शन कमिशना मार्फत ह्या सगळ्या डिपार्टमेंटातले हे LDC आणि ज्युनियर स्टेनोग्राफर पोस्ट जे डिक्लेअर केला तातूंतल्यान सरकार हे स्टाफ सिलेक्शनाच्या संदर्भान सरकार फर्म आसा अशें हातूंतल्यान आमकां दिसून येता. आता हो विशय जो आसा हो एक म्हटल्यार सरकारचेर ह्या संदर्भात टिका सुरूच आसा. आयच्या म्हाका दिसता सांजे वेळाच्या डिजिटल लोकमताचेर एक बातमी आसा की हे कॅश फॉर जॉब प्रकरण आता दिल्लीतल्या भाजपा नेतृत्वा कडेनूय पावला आणि तांणी ह्या विशयीची माहिती आता एकठांय करपाचें काम सुरू केलां. सरकारा खातीर ही गजाल खरी म्हटल्यार लजेचीच. आता पुलिसांनी जरी हातूंत कांयच पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट ना अशें सर्टिफिकेट जरी दिली आणि क्लीन चीट हो शब्द जरी ना वापरलो तरी ह्या सगळ्या तपास यंत्रणेंतल्यान एक अशा पद्धतीची एक चित्र तयार करपाचो प्रयत्न जाता की हातूंत कोणूच पॉलिटिशियन नाजाल्यार पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट ना म्हणून. पूण पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंटाच्या बगैर अशा पद्धतीन हे वेव्हार जावप हे शक्यूच ना हे म्हाका दिसता गोंयकारांक आणि वेगळ्या पद्धतीन सांगपाची गरज ना. आणि त्या खातीर खंय तरी तपास यंत्रणेचेरूय दुबाव घेवपा सारकी ही परिस्थिती ही तयार जाल्ली आसा. आता विरोधकांनी एकठांय येवन ह्या प्रकरणाचेर जेन्ना सरकाराक अटॅक करपाचो किंवा सरकाराक टार्गेट करपाचो जेन्ना आपलो हेतू स्पश्ट केलो तेन्ना भाजपाचे जे प्रवक्ते आसात गिरीराज पै वेर्णेकार हांणी विरोधकांचेर टिका केली की सरकारान आणि खुद्द मुख्यमंत्र्यान सुओ मोटो ह्या प्रकरणाची दखल घेवन पुलिसांक हाचो तपास करपाक लायला. आणि त्या खातीर अशा वेळार तुमी सरकाराक हाचो जबाबदार धरप हे पुरायपणान चुकीचें असो युक्तिवाद असो दावो तांणी केल्लो आसा. पूण विरोधकांच्या हातीन ह्या आयतेच कोलीत मेळिल्ल्यान विरोधक स्वाभाविकपणान ह्या विशया वयल्यान सरकाराचेर टिका करप हें स्वाभाविक आसा. आता खरेंच जर सरकाराक स्टाफ सिलेक्शन कमिशना मार्फतूच जर ही भरती करपाची आसा जाल्यार ती बरीच गजाल. सगळ्या लोकांची तीच मागणी आसा, विरोधकांची तीच मागणी आसा. पुणून एक गजाल आमी लक्षात दवरपाक जाय, ज्यो मेन स्ट्रीम मिडियाचेरूय छापून येयल्ल्यो आसा, टायम्स ऑफ इंडिया सारख्या पेपरारूय ही गजाल छापून येयल्ली आसा की जेन्ना मुख्यमंत्री आणि TCP मिनिस्टर विश्वजीत राणे हांच्या मदीं खंय तरी एक सुसंवाद जायना हाच्या खातीर जेन्ना केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांचे कडेन दिल्लीक बसका जाली त्या बसकेन विश्वजीत राणे हांणी मुखेलपणान स्टाफ सिलेक्शन कमिशन रद्द जावपाक जाय अशी मागणी केल्ली आणि तश्यो बातम्यो छापून येयल्ल्यो आसा. हे कितें आमकां दिसता म्हणून हे गजाली सांगिनात. त्या संदर्भातल्यो टायम्स ऑफ इंडिया आणि हेर पेपराचेर हेडलायनी छापून येयल्ल्यो की स्टाफ सिलेक्शन कमिशन रद्द जातलें. पूण आयज ही एडवर्टायजमेंट जारी जाल्या उपरांत एक गजाल स्पश्ट जाता की विश्वजीत बाब राणे हांणी ह्या संदर्भातलो डिमांड अमित शहा हांच्या कडेन करूनय बीन चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत हे स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाच्या विशयाचेर
ठाम आसात आनी आयज ही एडवर्टायजमेंट इश्यू करून तांणी तें सिद्ध करून दाखयला. हाचो अर्थ जे विश्वजीत राणे आनी डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या मदीं जे द्वंद्व सुरू आसले त्या द्वंद्वान खंय तरी मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी बाजी मारला अशेंच आमकां ह्या एडवर्टायजमेंटाच्या डिसिजनांतल्यान आमकां कळून येता. आतां स्टाफ सिलेक्शन कमिशना मार्फत ह्यो भरती जावच्यो हो निर्णय स्वता पंतप्रधान नरेंद्र मोदी हांचो हो निर्णय आसा आनी ज्या ज्या राज्यांनी भाजपाची सरकारां आसात त्या त्या राज्यांतल्या कितल्याशाच राज्यांनी अशा पद्दतीन स्टाफ सिलेक्शन कमिशन स्थापन करून अशा पद्दतीच्यो ह्यो भरती त्या कमिशना मार्फत करपाचो निर्णय घेतलेलो आसा. पूण विश्वजीत बाब राणे हांचो ह्या आयोगाक खर विरोध आसा. तांणी त्या संदर्भातलें स्पश्टीकरण अमित शाह हांच्या कडेन केल्या उपरांतूय मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत ह्या विशयाचेर ठामपणान उबो रावप हे मुख्यमंत्र्याचें एक नैतीक जैत म्हणचें पडटलें आनी त्या खातीर ह्या ज्या दोनूय फुडाऱ्यां मदल्या झगड्यांत सद्या तरी ह्या निर्णया वयल्यान मुख्यमंत्र्यांनी मात केल्या अशें म्हणचें पडटलें. आतां एक विशय जो प्रामुख्यान जेची जाप म्हाका दिसता सरकारान आनी विशेश करून मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिवची पडटली ती म्हटल्यार स्टाफ सिलेक्शन कमिशना मार्फत जे पोस्ट भरतात ते रेग्युलर पोस्ट असतात. मागीर त्याच्या पयलीं रेग्युलर पोस्ट थंयच दवरून कॉन्ट्रॅक्ट पोस्ट म्हणून काडप आनी ते त्या डिपार्टमेंटाक भरूंक लावप आनी मागीर रेग्युलर पोस्ट काडप. मागीर कॉन्ट्रॅक्टाचेर तुमी घेतात मागीर रेग्युलर काडटात आनी ते कॉन्ट्रॅक्टाचेर जे काम करतात तांच्या कामाचो कांयच व्हॅल्यू न दवरता तुमी नव्या मनशांक थंय घेतात. सो हे खेळ जे आसात ते खेळ आतां तरी म्हणजे इतलें सगळें उक्ताडार येवन हे तरी खेळ आतां खंय तरी बंद जावचे. जे स्टाफ सिलेक्शन कमिशना मार्फत अशाच पद्दतीन रिक्रुटमेंट करून जे कॉन्ट्रॅक्च्युअल पोस्ट आसात ते सुद्दां स्टाफ सिलेक्शन कमिशना मार्फत जे भुरगे हे सिलेक्ट जाल्या उपरांत जे क्रायटेरियान उरता त्या भुरग्यांक त्या डिपार्टमेंटान ते कॉन्ट्रॅक्च्युअल पोस्ट दिवपाक जाय. तुमकां जाय तेका ते कॉन्ट्रॅक्च्युअल पोस्ट तुमकां दिवपाक मेळचे ना. मडगांव म्युनिसिपाल्टींतल्या रिक्रुटमेंटाचो विशय हो मडगांवचो एक युवा नेतो प्रभाव नायक हांणी परतून मांडला की जर सरकार म्हणटा की स्टाफ सिलेक्शन कमिशना मार्फतूच भरती जावपाक जाय, ह्या नोकर भरतीन ट्रान्सपरन्सी आसपाक जाय, मेरिटाचेर ही भरती जावपाक जाय, जाल्यार मागीर मडगांवच्या म्युनिसिपाल्टीची जी रिक्रुटमेंट आसा ती रिक्रुटमेंट ही म्युनिसिपाल्टीक कित्याक दिल्या, ती स्टाफ सिलेक्शन कमिशना मार्फत कित्याक जावं शकना. म्हाका दिसता ह्या एडवर्टायजमेंटांतल्यान प्रभाव नायक हांच्या ह्या आर्ग्युमेंटाक आनीक एक बळ मेळटा की म्युनिसिपाल्टी ही सरकारान स्वतंत्र तांकां डिसिजन घेवपाक दिला काय कितें. आतां म्युनिसिपाल्टी ही अर्बन डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंटा मार्फत येता आनी अर्बन डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंट जें आसा तें TCP मिनिस्टर, फॉरेस्ट मिनिस्टर विश्वजीत राणे हांच्या कडेन आसा. हाचो अर्थ विश्वजीत राणे हांच्या कडल्या खात्यांनी तांची डायरेक्ट खात्या मार्फत रिक्रुटमेंट जातली आनी हेर खात्यांची रिक्रुटमेंट स्टाफ सिलेक्शन कमिशना मार्फत जातली अशें कितें आसा काय कितें. हाचें स्पश्टीकरण म्हाका दिसता मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी जर दीत जाल्यार तें बरें जातलें. म्हटल्यार मागीर आमकांय आनी पुराय गोंयकारांक कळपाक बरें की स्टाफ सिलेक्शन कमिशन हें विश्वजीत बाब राणे हांच्या कडल्या डिपार्टमेंटाक लागू न जाता हेर सगळ्या डिपार्टमेंटाक लागू जातलें अशें कितें डिसिजन किंवा अशें कितें सामंजस्य तुमचो सेटलमेंट कितें जाल्लो आसा काय कितें तें जर स्पश्ट करशात जाल्यार तें म्हाका दिसता लोकांकूय कळपाक बरें. म्हाका दिसता म्हापसा म्युनिसिपाल्टीनूय जी रिक्रुटमेंट जाल्या त्या रिक्रुटमेंटा वयल्यानूय बरोच बोवाळ म्हापसा म्युनिसिपाल्टीच्या मंडळान जाला. 2 दिसां पयलीं बसका जी जाल्ली त्या बसकेंतल्यान कितल्याशाच नगरसेवकांनी बहिष्कार घातला. त्या विशया वयल्यान म्हापशाच्यो ज्यो नगराध्यक्ष आसात नूतन बिचोलकर हांचेर अपात्रतेची याचिका एक RTI कार्यकर्त्यान घातलेली आसा. त्या संदर्भान अर्बन डेव्हलपमेंट डायरेक्टरान तांकां नोटीसूय इश्यू केल्ली आसा. सो रिक्रुटमेंट जेन्ना तुमी त्या कन्सर्न डिपार्टमेंटाक दितात तेन्ना तातूंत 100% भानगडी जावपाची शक्यता आसता. त्या खातीर ह्यो सगळ्यो ज्यो रिक्रुटमेंट आसा त्या सगळ्या रिक्रुटमेंटाचे रायट्स हे पुरायपणान स्टाफ सिलेक्शन कमिशना कडेच दिवप आनी तांणीच ही रिक्रुटमेंट करप अशा पद्दतीची प्रक्रिया अशा पद्दतीचो निर्णय सरकारान घेवप हो खूब गरजेचो थारता. म्हाका दिसता ही एडवर्टायजमेंट स्टाफ सिलेक्शन कमिशनान जारी केल्या खरी पूण ही एडवर्टायजमेंट ही फक्त दोळ्यान धूळ फेकपाक आसची न्हू.
हें मात आमकां सरकाराक सांगनशें दिसता. कारण ह्या सगळ्या कॅश फॉर जॉब प्रकरणांतल्यान सरकाराची जी बदनामी जाल्या, सरकाराक जी लज जाल्या, तातूंतल्यान खंय तरी पळवाट काडपाक लागून म्हणून ही एडवर्टायजमेंट दिल्या अशें जावपाक जायना. कारण ह्या पयलीं अश्यो एडवर्टायजमेंट दिवन म्हटल्यार ह्यो सगळ्यो भरती ह्यो स्टाफ सिलेक्शन कमिशनाक चुकोवपा खातीर हेच्या पयलीं एडवर्टायजमेंट दिल्यो, लोकां कडल्यान तुमी एप्लिकेशनां घेतलीं आनी 3-4 वर्सां जालीं ती रिक्रुटमेंटूच करूंक ना. ताची रिटर्न टेस्ट जाली, इंटरव्यू जाली, सिलेक्शन अजून कांयच जावंक ना. सो अशी फकाणां ही आतां तरी अनएम्प्लॉयड युथाची ह्या सरकारान करची न्हू. ह्या सगळ्या रिक्रुटमेंट प्रोसेसा भितर एक ट्रान्सपरन्सी येवची, खंय तरी ह्या आमच्या उमेदवारां मदीं मेरिटाचेर तांचें सिलेक्शन जावचें. कारण आयज अशी परिस्थिती जाल्लेली आसा की मेरिटाचेर नोकरी मेळपाक शकता हो विचारूच आयज ना जाल्लो आसा. ऑफकोर्स हाका कांय अपवाद आसाच आनी ताची उदाहरणांय आमकां खबर आसा. पुणून एक सरसकट सगळ्या युथाच्या मनात एक विचार असो जाला की आपल्या मेरिटाक हांगा कांयच व्हॅल्यू ना. आपूण जर खंयच्या राजकारण्याक, सत्तेन आसपी राजकारण्याक जर आपूण घडना, ताच्या खातीर जर आपूण वावरचो ना जाल्यार आपल्याक नोकरी मेळपाक शकना अशें तेंच्या मनान कितें तरी एक बसलेलें आसा. म्हाका दिसता हो विचार पयस जावपाची गरज आहा. तुमच्या मेरिटाचेर, तुमच्या गुणवत्तेचेर, तुमच्या बुद्धीचेर, तुमच्या हुशारीचेर, तुमच्या ज्ञानाचेर, तुमच्या कुवतीचेर तुमकां सरकारी नोकरी मेळटली असो विचार म्हाका दिसता सोसायटी भितर तयार जावप खूब गरजेचें आसा. कारण युथाचो कॉन्फिडन्स लेवल हो पुरायपणान कॉलॅप्स जाल्लो आसा. कारण तांकां आतां दिसपाक लागला की आपल्याक कितलीय पर्सेंटेज मेळ्ळी आनी आपूण कितलोय हुशार जरी आसलो, जो मेरेन आपलो खंयच्याच पॉलिटिशना कडेन संबंद ना, नाजाल्यार पॉलिटिशना कडेन वळख ना, पॉलिटिशना कडेन जरी वळख नसली, नाजाल्यार तांच्या एजंटा कडेन सुद्दां जरी वळख ना जाल्यार आपल्याक नोकरी मेळपाक शकना. हो विचार पयस जावप आतांच्या घडये खूब गरजेचो आसा आनी तो जर पयस जातलो जाल्यार तो पयस करपाचें काम हें सरकाराक करचें पडटलें. म्हाका दिसता उशिरा का होईना पण सरकाराक हें शाणपण सुचलां आनी सरकारान त्या शाणपणान हो एक म्हत्वाचो डिसिजन आयज घेतलेलो आसा. तो म्हटल्यार स्टाफ सिलेक्शन कमिशन हें सक्रीय जाल्लें आसा आनी स्टाफ सिलेक्शन कमिशनान सुमारे LDC रिकवरी क्लार्क आनी ज्युनियर स्टेनो अशे सगळे धरून सुमार 300 पोस्ट हे सरकारान आयच्या ह्या एडवर्टायजमेंटांतल्यान ओपन केल्ले आसात. आतां हे पोस्ट ओपन करून जावचे ना. हे पोस्ट ओपन केल्या उपरांत तुमी जो सिलेबस दिला नाजाल्यार ज्यो क्रायटेरिया दिल्या त्या विशयी जे एप्लिकंट आसात ते एप्लिकंट जेन्ना तुमच्या कडेन एप्लाय करतले तेन्ना पुराय ते एप्लिकंटाचें लिस्ट तुमच्या कडेन अवेलेबल जातलें. सर त्या एप्लिकंटा खातीर एक अवेरनस नाजाल्यार तांकां एक वर्कशॉप सरकारान जिपार्डाच्या माध्यमांतल्यान नाजाल्यार खंयच्याय शैक्षणीक संस्थेच्या माध्यमांतल्यान त्या तालुक्यांनी त्यांच्या खातीर एक वर्कशॉप दवरचें, जेणे करून वर्कशॉपांतल्यान कशा तरेन ह्या एग्जामीची तयारी करची, कशा तरेन सिलेबसाचो अभ्यास करचो, स्कील टेस्ट म्हणजे नेमकी कशी आसतली, ती कशी फेस करप, मागीर कंप्युटर बेज एग्जाम ज्यो असतात ताचो मात्तूय अनुभव आमच्या भुरग्यांक ना. सो त्याच्या खातीर कितें तरी एक प्रॅक्टिकल नाजाल्यार तांकां एक प्रॅक्टीस मारपा संदर्भातली अशा पद्दतीची एक प्रक्रिया जर सरकार करीत जाल्यार म्हाका दिसता खंय तरी युथाचो कॉन्फिडन्स बिल्ड जावपाक ताची खूब मजत जावपाक शकता. तुमी ही सगळी प्रक्रिया ट्रान्सपरंट पद्दतीन करतात खरी, पूण ती समजून घेवपाची खूब म्हत्वाची गजाल आसता. नाजाल्यार बरे म्हटल्यार एलिजिबल आणि हुशार भुरगे त्या टेक्निकल गजाली खबर नसल्या कारणान आणि तांकां पयलींच फावट त्यो गजाली फेस करपाची परिस्थिती आयिल्ल्या कारणान ते खंय तरी फाटी उरपाक शकतात. तर तें घडचें न्हू आनी त्याच्या खातीर ह्या पोस्टा खातीर, कारण हे 300 पोस्ट आसात, ह्या पोस्टा खातीर जिपार्डाच्या मार्फत जर ह्या सगळ्या एप्लायड आणि एलिजिबल कॅन्डिडेटा खातीर जर एक वर्कशॉप, ऑनलायन सुद्धा वर्कशॉप म्हाका दिसता सरकाराक दवरपाक जाता, जेणे करून घरान रावन ह्या सगळ्या कॅन्डिडेटांक त्या वर्कशॉपांतल्यान ही सगळो प्रोसेस कसो जातलो, कशा तरेन रिटन कंप्युटर बेज एग्जाम आसतली ती कशी आन्सर करपाची, ह्या विशयी जर जागृताय करत जाल्यार ताचो खूब फायदो हो ह्या सगळ्या तरणाट्यांक जावपाक शकता. सरकारान हाचेर गंभीरतायेन आनी सिरियसली विचार करचो आनी आमच्या
युथाचो जो एक कॉन्फिडन्स टोटल कॉलॅप्स जाल्लो आसा ह्या रिक्रुटमेंटाच्या प्रकरणा वयल्यान. कॅश फॉर जॉबान तर तांचो पुराय ह्या प्रक्रिये वयलो विश्वासूच उडलेलो आसा. तर हो विश्वास परत संपादन करून आमच्या त्या तरणाट्यांक, आमच्या युथांक परतून एक फावट एक तांच्या मनान विश्वास तयार करून तांकां कॉन्फिडन्सान उबे करून घेवपाक सरकारान वावरचें पडटलें. तर ह्या डिसिजनाचें आमी स्वागत करतातूच. आमी अपेक्षाय धरता की कॅश फॉर जॉब प्रकरणाची चवकशी ही व्यवस्थीत पद्दतीन जावन जे लोक हातूंत इन्वॉल्व आसात त्या सगळ्या लोकांक ख्यास्त जावची पडटली. ऑफकोर्स तातूंत पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट आसाच. तें कितलेंय जरी सरकारान लिपयलें जाल्यार गोंयान अश्यो गजाली लिपपाक शकनात. कारण गोंय हें खूब ल्हान आनी गोंयान कोण खंय आसा आनी कोण खंय नसता किंवा कोण खंय घुसता हे सगळ्यो गजाली गोंयकारांक सगळ्यांक खबर आसतात. त्या खातीर केन्ना ना केन्ना तरी हे सगळ्यो गजाली उक्ताडार येतल्योच. पूण हे स्टाफ सिलेक्शन कमिशना मार्फत जी भरती सरकारान सुरू केल्या त्या भरतेचें आमी स्वागत करया आनी ह्या भरतेंतल्यान तरी किमान युथा भितर एक नवो कॉन्फिडन्स आनी सरकाराच्या ह्या रिक्रुटमेंट प्रोसेसाच्या विशयी एक नवो विश्वास तयार जातलो अशी अपेक्षा आमी धरया. तर अशाच तरेन वेगवेगळ्या विशयाचेर फेसबूक लायव्ह अपडेटीच्या माध्यमांतल्यान आमी तुमच्या म्हऱ्यान ही म्हायती, हें इन्फॉर्मेशन हाडत रावतले. आमचें गांवकारी यूट्यूब चॅनल सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका. तुमचें सबस्क्रिप्शन, तुमचो सपोर्ट आमच्या खातीर खूब म्हत्वाचो आसा. तुमी आमकां सबस्क्रायब करून तुमचो सपोर्ट दिवपाक शकतात. नाजाल्यार आमी अपील केला की गांवकारी हें एक इंडिपेंडंट जर्नलिझम प्लॅटफॉर्म जो आमी एक ट्रायल अशा पद्दतीन हो सुरू केल्लो आसा आनी ह्या प्लॅटफॉर्माक जर तुमी लोकांनी जर सपोर्ट केलो, फक्त म्हयन्यांक मिनिमम 100 रुपीज जर तुमी कॉन्ट्रिब्यूट करपाक शकले जाल्यार हो इंडिपेंडंट जर्नलिझम प्लॅटफॉर्म बऱ्या तरेन एस्टॅब्लीश जावपाक शकता. आनी कितलेशेच जे जर्नलिस्ट आसात जे मेन स्ट्रीम मिडियान काम करतात पूण कितलेशेच दबावा खातीर म्हणा नाजाल्यार हेर प्रेशराक लागून कितल्योश्यो गजाली त्यो करपाक शकना, तेवूय लोकांक एक उर्बा मेळटली आनी तेवूय अशा पद्दतीन इंडिपेंडंट जर्नलिझम प्लॅटफॉर्माच्या वटेन येवपाक शकतात. तर तुमचो सपोर्ट हो अशा मिडिया खातीर खूब इम्पॉर्टंट आसा. तुमी गांवकारीक अशाच तरेन सपोर्ट तुमचो दिवपाक सुरवात केला ताच्या खातीर हांव तुमचे खूब थँक्यू म्हणटा आनी असो हो सपोर्ट तुमी कंटिन्यू दवरतले अशी अपेक्षा धरता. आमचे सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्म आसात ते मागीर फेसबूक आसूं, इंस्टाग्राम आसूं, तेवूय फॉलो करात. कारण ते फॉलोवर्स जो आंकडो तुमचो येतलो त्या आंकड्या वयल्यानूच ह्या मिडियाचो इम्पॅक्ट हो ह्या सिस्टमीचेर नाजाल्यार ह्या सोसायटीचेर पडपाक शकता. आनी त्या खातीर आमकां तुमी सपोर्ट करचो अशें अपील हांव परतून एक फावट तुमकां करता. पळयत रावात गांवकारी. देव बरें करूं.